सध्या गोंयांत खंय एड्साचो आंकडो स्टेबल आसा. राज्यांतल्यान एड्साचो आंकडो सामकोच देंवपाचेर सरकाराचो खंय यत्न चल्ला. शाळा कॉलेजांनी सुमार 171 रेड रिबन क्लबांची स्थापणूक करून विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय करप नेटान चालू आसा. गोंयांत संवसारीक एड्स दिसाची कार्यावळ जाली. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत जागृताय करूंक 2 गाडयो फ्लॅग ऑफ केल्यो. वर्ल्ड एड्स 2025 आम्ही सेलिब्रेट करता आणि आयज आम्ही 2 गाडयांक फ्लॅग ऑफ केला आणि ह्यो व्हेहिकल आसा ह्यो नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा दोन्ही डिस्ट्रिक्टान कॅम्पेनिंग करतली. आमचो एकूच उद्देश आसा की ज्यो एड्साचे बद्दल आमकां ज्यो हे जाता प्रॉब्लेमां जाता तेजेर अवेरनेस क्रिएट करपाक. स्पेशली यूथ आनी टीन्स आसा पळय एका चडशे बळी पडटात कळ्ळें न्ही. आनी कितें प्रिकॉशनरी मेजर्स वी हॅव टू टेक ओके बिकॉज प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर न्ही. सो ह्या उद्देशान आमी आयज हो दोन्ही व्हेहिकल्स आमी लॉन्च केल्ले आसा. आतां आमचो गोंयांत पयशाल्या आंकडो आसा तो स्टेबल आसा कळ्ळें न्ही. लास्ट इयर 246 केसी आसल्यो आनी हे वर्सा अरावंड 220 केसीस कळ्ळें न्ही 220 केसीस रेजिस्टर जाल्ले आसा. पूण आमचो एक उद्देश आसा की तो नंबर आमी रिड्यूस करपाचो. तेका लागून आमी 171 रेड रिबन क्लब कळ्ळें न्ही स्कूल एंड कॉलेजीसान आमी इस्टाब्लीश केल्ले आसा. तेतूंच्यान आमी भुरग्यां पर्यंत अवेरनेस क्रिएट करता आनी तेंच्या पर्यंत इन्फॉर्मेशन पावयता. ओके. बेसिकली इफ यू सी नॉर्थ गोवा चड आसतल्यो कोस्टल लायनान कळ्ळें न्ही. सो वी शूड टार्गेट कोस्टल लायन. If you want to bring down the AIDS cases, you have to target coastal lines. Everywhere we are going, we are doing screening of all the customers as well as the laborers, everything. So the screening is ongoing, and we have found that the testing this year has reached more than 1 lakh. या वर्सा Up to October 2025. So we 15 to 49 age group चड दिसतात. Youth is there. Youth. Youth are being. In youth, there is a category female or male chod asta. So they are equally and we have NGOs who are working in the periphery. प्रुडंटा खातीर रुपेश रावत.